पणजे राज्याच्या राजधानीतल्या रस्त्यांची सामकी चाळण जाल्या। गाडयो चलयतल्यांक ह्या रस्त्याचेर गाडी चलोवपाक कठीण जाता। दिसाची तर कशी तरी वाट काडूं येता, मात रातचे सामकेच कुस्ताद जाता। ह्या रस्त्यांची स्थिती रेव्होल्युशनरी गोवन्सांनी गोंया मुखार मांडल्या। RDX को ब्युरो रिपोर्ट। यो आज जालो आज तुम पळयता आसतले हो आमी पणजे जो मेन हायवे आसा पणजेचे जंक्शन आसा ओल्ड गोवा वास्को मडगांव वचपाचो जो मेन जंक्शन आसा थंय आसा आनी म्हाज्या फाटल्यान तुमी पळयता आसतले हांगा रोडाची कंडिशन कितें जाल्या ती हांगा गाडयो सद्याक अक्षरशा सारक्यो भितूर वयता जी खणकुलां आसा ती गाडी खणकुलां भितूर वयता आनी आयजूच न्हू आतां हांगा म्हयनो भर जाला 1.5 म्हयनो भर जालो पावस चालू जाल्ल्याक एक कंटिन्युअस चालू आसा सो मेन कारण म्हणजे हेजो कित्याक हो जो काम जे करता ते लो लेवलाचेर टोटल काम करता एवरी टायम आतां आनी पळय हांगा सायडीक खडी घातल्या पळय ही खडी काडून थंय मारता जावं रेंव मारता म्हणजे माती घालता आनी परत टेंडर काडटा आनी परत करता आयज पळयता आसतलें गाडयांची हालत कितें जाल्या आसतली गाडयांची परत खणकुलाक पडटा आनी हे जो सरकार आसा आयज जो BJP सरकार आसा व्हडले डेव्हलपमेंटाची खोपी सांगता आनी हे तेंचे डेव्हलपमेंट ही लायकी डेव्हलपमेंट कंडिशन पळोवपाक येता अक्षरशा चाळण जाल्या रस्त्याची आनी हे पणजेच न्ही आमी आयज कॅपिटल सिटीन आसा विदेशान जशें सांगलें बाबूश मोन्सेरात जो डेव्हलपमेंटा लागून काँग्रेसीच्यान BJPन गेला आपूण डेव्हलपमेंट करतलो म्हणून पूण हांगा डेव्हलपमेंट जो जाला तो फक्त तेंचो स्वताक जाला आनी आमचो हांगा लोकांक काबार करून दवरला हेंच्यांनी एक्चुली कितें आसता 3 वर्सांची वॉरंटी आसता रोड्साक आनी ती तेंच्यांनी कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान जावं हेजे कडल्यान करून घेवपाचें आसता हितून कितें जाता आयज कमिशन घेता सगळे जाणां हें सगळें ओपन सिक्रेट आसा हेच्या पयलीं तो आमचो जो PWDचो मिनिस्टर आयलो सुदीप ढवळीकर तोवूय हे तितून कंडिशन आमकां जगयतालो आनी जो आतां पावसकार आसा तेणें तर सांगलेलें आपूण इंटरनॅशनल रोड आसता म्हणून आनी तेंच्यांनी हेच कंडिशनान दवरलेलें सो कांयच कोणाक कांयच कळना खंयच्यान खंय वचपाचें तें कांयच पटना तेंकां तुमी पळया आतां कोणाक खंयच्यान वचपाचें कितें वचपाचें तें कांयच कळना आनी हांगा आतां मेन जो रोड आसा तोय ब्लॉक जाला कित्याक हांगा कांयच कळना आनी रातचे आतां दिसाचे इतली हालत जाल्या आनी रातचे आनी कितें जालें